नवेगी रचून गया परमेश्वरा वाकाना शेकाशी प्रीतमी बोय देवासोत गीता गया नवेगी रचून गया परमेश्वरा वाकाना शेकाशी प्रीतमी बोय देवासोत गीता गया Deopretistuta sobie, Bhagavana Yavana Samhita Vaishali Hurya, Mavaya Zanitya Pasot, Savyam Chitanisha Pasot, Adhikaruchi Kashmatukan Pune Bolvata Santa Parisavani Bolaki, जे आपल्या काजाराच्या जन्मासाठी सगळं देवाचा आशीर्वाद द्यावा अधिकृतांनी आमकां आपल्या पासून मागोवंक जाता जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा तांकां आमी देवाच्या खातीर करुया मागल्या डेकान आमचो पिकरा पासून जे आपल्या ऑर्डिनेशनची तयारी करतात तेव्हा तांकां आपल्या कृपेन पवित्र आत्म्यान भरून बरे भाशेन तांची तयारी आध्यात्मीक तरेन जावन आनी सगळे कितें देवाच्या कृपे प्रमाणे येवजणे प्रमाणे जावन देवाच्या कृपाने आदार मागुया आयज निष्कलन भगवंत मार्याक निष्कलन तुझे खायचे पळोवप करता तरी आमकां आमी मायच्या कोपान आमी देवया आमचे कुटूंब आनी आमचें जिवीत ही आमची काळजा सारकी पवित्र नितळ निर्मळ जावं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं मग बाबा या आमच्या जिवितांनी आमी सगळ्यांच्या बदलाचो उदास करूया ताचे दूध धरून या पापात की सर्ववेदा देवाक आनी तुमकां आवडीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनाक चिंतून तणाव चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भाग्यान सदांच सांगपार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात आनी प्रार्थना मागता स्वतंत्रदार देवांची काकूत करून आणि आमची पातकां पसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमीन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थुया देवांच्या बापाक भाग्यवंतांक मारेच्या काळजात पवित्र आत्म्याक फावो तसले विरांतले तयार केले तेच आमकां मायेचे विनवणेन आमचे सगळे सदा आनी आमकां तुजे महिमेचे मंदीर कर हे आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता बाबी तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे आनी राज चलयता सासणाच्या सासना आमीन इसायाच्या पुस्तकालय वाचा सगळ्या राष्ट्रांमध्ये त्याचे कुळ नावाडगे जातले आणि सगळ्या लोकांमध्ये त्याची सत्ता सर्वेश्वराचो आशीर्वाद कडेन दिसता अशें ताका कळटा तितले मान्य करतले हांव सर्वेश्वरा सगळे कुशळकायेन करता आनी म्हजो आत्मा म्हज्या देवा सगळे संतोशान भरला फुलांच्या झेल्यांनी केलेल्या एका नव्यापरी आनी बागान स्विकारलेले एके व्हगले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयली तालमाच्या वस्त्रांनी आनी प्राणांकनाच्या शेल्यान म्हाका उडायले जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेत बियां पिळून वयर सरता तशेंच सर्वेश्वर राष्ट्राचे मदरे मुखार प्रमाणीकरण आनी वाखांनी फिरून वयर सरशी करतलो देवाचे उतरले देवाचे गोड उपकार जबाब सर्वेश्वरा सगळे उघडता काळजी सर्वेश्वरा सगळे
धरणी सोडता आणि वर उभारता जबाब सर्वेस्वर सवे मुरगट्टा काळीज मोचे गरिबांक तो निर्णय उकलता दुर्बळांक तो शेणातले वर काढता कुवरामध्ये ताका बसयता मानाचे आसान ताका नेमून दिता जबाब सर्वेस्वर सवे मुरगट्टा काळीज मोचे उद्गार जय सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वर जय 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 सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वर जय जय देवाचे उत्तर ऐकतात आणि पाळतात ती सगळीच बाबी जय सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वर जय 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 सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वर जय जय सर्वेस्वरूपचे सोबे असो तुमचे सव्य असो लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सौम्य अध्याय 41 ते 51 जेजूचो बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काच्या परबेक जेरुसलेमाक वयतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचेच भाशेन जेरुसलेमाक गेली आनी परबेचे दीस सोंपल्या उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापूयक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमाक फाटीं लागलो पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलोवन आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकांमध्ये तांणी ताका सोदलो तो मेळ्ळो ना जातच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसलेमाक गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यांमध्ये बसून तांचे आयकून आनी तांकां विचार करून असलो तसो तो तांकां मेळ्ळो ताचे आयकताले ताका समजता ताच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबाचे मोठे आचर दिसताले ताका थंय पळोवन ती अचक जाली आनी ताची आवय ताका म्हणले पुता तुवें आमकां अशें कित्याक फोन केलोय पळय खंती उसके काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवतले आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी कित्याक म्हाका सोदतल्यात तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें वचूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात पूण तो उलयलो ते तांकां सजमले ना आनी तांचे बरोबर तो नाजरेताक गेलो आनी तांकां कांतो लागलो ताची आवय हे सगळे आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त आयज पवित्र सभा अभ्यास करता भगवान आमकां मनेच्या निश्करण काळजाची काल आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची दबाची करूंक सोदलो आनी आयज माने आमचे मायेचें निश्करण काळीज हें जाता आमकां एक उदाहरण मारयेचें जिवीत म्हळ्यार सगळ्यांत सादें खालचेपणाचें देवान तिका वेंचून काडली आपल्या मुताची आवय जाली आनी म्हणून ती गर्वान करूंक ना देवान तिका वेंचून काडली देवाचो साथ हात आनी तिका सांगात आसलो पूण देवान तिच्या जिवितांतले दूख कश्ट कळवळे पिडा काडून उडोवंक ना मारेन आपल्या जिविताचें पावलां आनी जिवितांत जें कितें घडलें तें खुशेन ताका वयर मारली आनी एक सादारण मनीस कशी एक आवय कशी आनी एक भावार्थी कशी आपलें जिवीत तेची आनी देखूनच देवाचें उतर आमकां तिचे विशीं हेच फळीत करता दिसा दिसपट्या जिवितांत जें कितें घडटाली ती आपल्या काळजांत मनांत सांबाळून पळयताली देवाची येवजण कशी आसा आनी देव कित्याक कशे तरेन आपली येवजण करून राबयता आनी सहकार्य करता आनी म्हणून आयच्या शिकवत आयकता अशें जायते आपल्या परिस्थिती जाता की मरेन जेन्ना जेन्ना तिचेर दूख आनी संकट आयलें
तिने आपले काळीज नितळ आणि निर्मळ दवरले. म्हळ्यार त्या कश्टार दुखांत तिने कसलेच तरेन आमचे भशेन देवाक शिनवंक ना, देवाक कितें आड उलोवंक ना, आपल्या पुताक वा आपल्या घोवाक ती कांय उलोवंक ना, पूण खालतेपणान आनी सोंसणीकाय तिने आपल्या जिविताची पावलां मारली. घडयेक तिने देवाक उलो मारलो आसता, देवाचो सांगात जुळून घेवप त्या परिस्थितीत ती पावलां मारताली. आनी म्हणूनच खालतेकाय ती जियेतना तिचे काळीज तिने सुद्दांच नितळ आनी निर्मळ दवरले, निश्कलंक. कसलोच कलंक त्या काळजाक तिने लावंक घेवंक ना. निस्वार्थीपणान ती जियेली आनी तेच गुण तिने आपल्या पुताक फावो केले. आयज जेन्ना आमी तुजो उगडास करता तुज्या निश्कलंक काळजाचो, आयज आमकां चड तेच आपोवणी. आमी तिचे भाशेन जेन्ना तुज्या पुतार विस्वास दवरता, आमी तिचे भाशेन जेन्ना देवाची वचून आमच्या जिवितान आमी पुरी करूंक प्रयत्न करता, अशे तरेन न्हय की देव आमकां आमचे कश्ट आनी दूख उणें करतलो वा काडून घेतलो न्हू, पूण ते सदांच आमच्या सांगातार आसतले. आमी बरोबर ह्या कश्ट आनी वळवळे आमकां आसतच, ताच्या भायर आमचें जिवीत ना. पूण ते आसतना देव कशे तरेन आमकां आपली कृपा आनी घटाय दिता हे मागीर आमची माय आमकां शिकयता, दाखयता आपल्या जिविता वरवीं. वा असल्या परिस्थितीत आमी कशे आमचे काळीज नितळ आनी निर्मळ दवरूंक जाय ती आमकां शिकयता आनी दाखयता. आनी म्हणूनच आयज तिच्या काळजाक आमी हो मान दिताना मागोया तिचे लागीं ती कृपा आमकां जोडेन घ्या की आमी तिचे भाशेन तिच्या पुताचो मोग करून आनी आमच्या कुटुंबांत आनी ह्या संवसारांत जंय खंय आमी वावरता आमी दाखोवप की आमी आमच्या जिविता वरवीं आनी मोगा वरवीं, आमच्या सोंसणीकाय वरवीं, आमच्या खालतेपणा वरवीं की आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी फाट लागता. तर ह्या दिसांत आमी ह्याच देण्या पासून मागोया. आमेन. गीत घेऊया C27. निष्कळंक निर्मळ वेदेचेर आमी घालता, सासणाच्या पवित्र बापा तुका तो समर्पिता. भोंवतणी आसल्या पासो सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वीच्या मोक्षा पासो सगळ्याच्या तारणा खातीर. म्हज्या बापायन तुमच्या आनी तुमच्या कुटुंबान सर्व वेदा त्या बापाक आनंद असले जावं मागात. हो पवित्र बाबा, वागण आमदार मरेच्या निश्कलंक काळजाच्या पळय दिसा आमी घडयता ती देणी आनी मागणी तुका लागून. ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं आमच्या वातकाची भोवसणी आमकां दी आनी आमची काळजां सदां निर्मळ सांबाळून तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां फावो कर. हे आमी विनम्र काळजां मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वर्गस्थ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्वराताय बाता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक ती मासूया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा, स्वर्गवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व कार्यांनी सर्वदा तुका ती मासूंक फावो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे परबे समय निती आमकां बरे कामी नमन करतना एका ताळ्यान तुका वाखाणता, तुका वंदिता, तुजी किती करता. आपल्या अंबरपणाचे वरवीं सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्या स्वताची ती आवडीचा आनी सासणी प्रकाश ताणे संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्वेचो सगळो दरबार तुजी तोर महिमा वाखाणता. तांच्या
पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोत स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सय सय ताचें नांव येता ताका सय उत्सर्गीत तुका सय सय Baba, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून ही देवी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्याची जोड क्रिस्ताची खूब आनी प्रगत आपले सुशेष करून ससून वयच्या गितांनी पवित्र तुका देवा सुंदर मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर तुमची तेच करून जेवण जात असताना काज घेतली तुका नव्यान ती वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी ते पियात ही म्हज्या रक्ताची काज नव्यान सांसणी कराराचे पातकांचे बक्षण म्हणजे तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारतले हे म्हज्या उदासाक करा तुज्या कुसा आनी पुरोचनपणा वरवीं बेन आमकां सडयल्या सौम्या संवसाराच्या सरवंडारा आमची सडवण कर बाबाचे तुज्या मनाचो आनी पुराच्या मनाचो आमी भक्तीपणे उदास करता आनी हो जिविताचो मुखार सवलतेची काज तुका समर्पिता तुज्या मुखार आमकां तुजी सेवा करता तुका फावो केले तुका दिवन आसता आनी जेजूची कूड आनी बरोबर शेवटल्या वाचून आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हूण आमी नमिताय मागता सगळेस्परा आपली पवित्रतेचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभ्याचो उगडास कर आनी देव आमचे वाकिमान बापा डेरेक आमचे गोवले बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगोन वाडय पुनर्जीवनपणाचो भगवतचो दवरून मेलिया त्या आमच्या भाव भयण्यांची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टकृतीन मेल्या समेस्तांक तुजे कुसोळेक मुखामोल ओडोल फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकोर मरिये देवाचे माय संगाती भाग्यवान जुजे ती सोपोती भाग्यवान धर्मदूतांक आनी सगळे तुका मनवडिया त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांक आमकां वांटो दी तांच्या संगातार तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या स्वर्गाच्या ज्ञानान धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आमी वावरता म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसवतो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुचिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तायडे पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्कांनी शांती आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वदारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशा वयता तर आमकां तुज्या उदारका कोतीच पातकांतली सुदय आनी सोनाकांतांतली वाटय कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोन्या जेजू क्रिस्ताक वेळच्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तूं तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचें दिश्टा आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटाक सांगा तुजो चेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोण. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोण. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे. इसली देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडटात. शेळ्याच्या जीवनात कापल्यात सगळ्या सुभागी सौम्य अद्वैत मोजवितरेचे म्हाका फावना पुनच्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया D26. म्हाका फावना सौम्य घेवक मोजविताय तुका. प्रार्थना. सर्वेश्वरा ओ पंगळ्या बाबा, सोडून दराच्या पवित्र रुपांत आमी वांटो घेतला. ह्या तुज्या मोगाच्या शुभमतेच्या खातीर पावित्र आमकां बरे भशेन आनी तिच्या आदारान तुज्या दैवीक जिवितांत वाडो आनी आमच्या काळजांनी सदां तुका वाखाण आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. स्वर्गवेदा